नमस्कार. ह्या एक सांगे मतदारसंघाच्या नेत्रावळी पंचायत म्हणजेच विचुंद्रे ह्या गांवां भितर एक असो गाजावाज जाला आसा आनी जी नेत्रावळीची पंच आसा राखी नायक हिणे एक घोटाळा म्हणपाक शकता आमी किंवा नाही म्हणपाक शकता असो एक आवाज जो आसा तो सद्याक नेत्रावळी भागां भितर गाजता. तो म्हणल्यार केंद्र सरकारची जी आमी म्हणटा प्रधानमंत्री कृषी जी सिंचन योजना आसा ते योजनेचो खंय तरी गलत उपयोग जो आसा तो गलत उपयोग जाल्लो आसा तेजो गैरफायदो जो आसा तो कोणी तरी घेतलो आसा. तो कोणी घेतलो तेवूय तिणी क्लियर केल्लें आसा. नेत्रावळी पंचायतीचो बुंदो वर्ग जो आसा सरपंच आसा तोच ह्या खंय तरी योजनेचो त्या भागांतलो चेअरमॅन म्हणून आसा. म्हणजे एक सरपंच जो आसा तो चेअरमॅन ह्या योजनेचो आसा. ह्या सगळे हितून आसा. आता 9 कोटी आनी वयले जे कितें येयल्ले आसा हजार जे आसा ते ह्या स्किमी अंडर येयल्ले आसा. ती स्कीम कोणा खातीर आसा? ती स्कीम आसा शेतकऱ्यां खातीर. जो शेतकरी काबाड कश्ट करता, जो शेतकरी शेताक वावरता, जो शेतकरी आपले शेत खंय तरी शेताक पीक काडून खंय तरी आपल्या परिवाराक पोसता, अशा ह्या शेतकऱ्यां खातीर ही प्रधानमंत्री जी सिंचन कृषी योजना आसा ती लागू केल्ली आसा. पूण ही कृषी योजना जी आसा जी सिंचन योजना ती खरोखरच शेतकऱ्याक फुड्यान पावता काय कितें तेजो खंय तरी मलाई जी आसा ती कोण खावन वयता हें तितकेंच पळोवपाची गरज आसा. ती ह्या पंचायतीक भितर घडलेली आसा, विचुंद्रे गांवांत घडलेली आसा. राखील म्हणट्या कोतान हेजो चेअरमॅन जो आसा तो बुंदो वरक आसा आनी बुंदो वरकान ह्या स्किमीचो फायदो घेतला 25,000. दुसरी जी आसा तेजी पत्नी तेजी बायल जी आसा घरकान सविता वरक हिणें 25,000 घेतल्या. जो आनीक हितूंक अनेक नांवां आसा तितूंक बाकीचे पंचांची नांवां आसा तशेंच सरकारी अधिकारी यांचीय नांवां आसा. आतां बुंदो वरक किंवा सविता वरक किंवा बाकीचे पंच जे आसतले हांकां पयशांचे खंय कमी येयले 25,000 तांकां हे शेत करपाक ना काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाता. दुसरें आसा गव्हर्मेंट सर्वंट जो आसा ह्या स्किमीचो फायदो घेतला अशें ह्या लिस्टान दाखयल्लें आसा. जाल्यार सरकारी अधिकाऱ्याक हांगा हजारांनी पगार येता तांकां हे पयशे पावना काय कितें म्हणटकीर शेतकऱ्याचे जो पयशे येता ते अशे अधिकारी किंवा अशे पंच जे आसा जे इलेक्ट करता तेंच्यांनी खावप योग्य आसा कितें. आतां खाला ना खाला हें प्रूफ जातलेंच जेन्ना एक खंयचो जेन्ना सरपंच आसलो किंवा पंच आसा एका इलेक्ट करता लोक आपलें काम करपा खातीर. जेन्ना सरकारच्यो योजना ज्यो आसा त्यो जेन्ना अशे पंच सरपंच जेन्ना घेता तेन्ना तांकां डायरेक्ट डिस्क्वॉलिफायड करपाक जाय. कारण ह्यो स्किमी ज्यो आसा त्यो गरिबां खातीर आसा आनी तेजी जर मलाई जर अशे पंच सरपंच किंवा बाकीचे कावन्सिलर जर नगराधीश खाता जाल्यार हांकां डिस्क्वॉलिफायड करप तितलेंच गरजेचें आसा. आतां ह्या स्किमीची आयज चांचपणी जातली. जे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आसतले किंवा आमी आतांच जे सांगेचे आमदार आसा सुभाष फळदेसाय जे ते आमचे समाज कल्याण मंत्री आसा हेजे कडेन आमी विचारपूस केली. त्यांनी क्लियर सांगलें आसा की आपूण स्वताक हे स्किमीचे कोण कोण तितूंत पदाधिकारी आसा किंवा बेनिफिशरी कोण आसा कोणा नांवां आसा किंवा ह्या स्किमी खरेंच गोंधळ जाला काय कितें ह्या स्किमीचो कोणी गैरफायदो घेतला काय कितें हेची सखोल चवकशी करपा खातीर तेणी विचुंद्रे गांवांक म्हणजेच नेत्रावळी पंचायतीच्या विचुंद्रे गांवांक आयज मिटींग दवरला. ती मिटींग आसतली झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर शेतकरी जे बेनिफिशरी जांकां ह्या स्किमीचो फायदो मेळपाक जाय अशे लोक आसतले आनी ह्या हेजे योजनेचे चेअरमॅन किंवा सेक्रेटरी आसतले. ह्या सेक्रेटरीक म्हणल्यार आनी एक गजाल आसा की सेक्रेटरी जो आसा तो आवटसायडर आसा आनीक हेणी ह्या सेक्रेटरीन खंय तरी आपल्या हितून एकाउंटाचे पयशे जे आसले ते खंय तरी उत्तर प्रदेशाक हे पयशे पावले आसा. जवळ जवळ 50,000 हे पावले आसा. पंचायत वारंवार सांगता हे 50,000 परत हाडात. जेन्ना इन्क्वायरी जाता तेन्ना जेन्ना स्किमीचे जे अधिकारी आसा ते सांगतात तुमची चुकीन जाला. आतां ती चूक कोणाची जाणून बुजून केल्या गाय ही खंय तरी चुकोन जाला हें तितलेंच पळोवपाची सहनिशा करपाची गरज आसा. आमी पळयताले कोविडा टायमार शेतकरी शेतकऱ्यान कसो ह्या लोकांक जिती दवरले. कारण शेतकरी ना जाल्लो जाल्यार खंय तरी लोक जे कोविडा टायमार मेले तेज्या दुप्पटीन मरता आसले. म्हणटकीर अशा शेतकऱ्यांक खंय तरी वयर काडपाचो आधार दिन तांकां तेंचो आधारसम जे योजना येता केंद्राच्यो त्यो तेंची परत पावता काय ना हेजी सहनिशा करपाक जाय. हेजी पयलीं जितल्यो स्किमी येयल्या त्यो खरोखरच ह्या लोकांक पावल्या जायत कितें. ह्या स्किमी वयल्यान जेन्ना असो गोंधळ जाता ह्या स्किमीक स्कॅम जालो म्हणटा राखी नायक जाल्यार हे स्कॅम खरोखरच जाला काय ना हेची चांचपणी करप तितलेच गरजेचें आसा. आयज 3 मिटींग आसा ताका लागून म्हाका दिसता ह्या हितूंतल्यान आयज क्लियर जातलें खरंच ह्या हितूंक खरोच गोंधळ जाला स्कॅम आसा काय कितें तें. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.